इवनिंग आय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळे बरे आहा आणि आम्ही बरे आहा अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि हांव आता इवनिंगसान व्लॉग स्टार्ट करता. आणि बाबा आता सद्या आहा बरो, मॉर्निंगसान क्रँकी आहलो तो आणि आता हा ओके आहा. मातशें खेळपा जातना खेळटा नाल्यार बेश्टो मागीर रडटा तो. ओके आतां म्हणटलें हांव खूंय गेलो काय खूंय गेलो ना, हांव बेश्टें रेडी जालायच. सदां तेश करून नायट ड्रेस सुद्दां नासतना ताका लागून बेश्टो ड्रेस घायलेच. आनी बेश्टो टायम 4 o'clock 4:30 कितें जालें दिसता म्हाका. आनी आतां गलूची आतां खूब खूब येयलो. हा मामा ताका दिसलें मामा वयत म्हणटा आतां म्हजे फाटटा फाट भोंवता येदोळसान. गलू कम हियर हाय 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 शे पळटे सकत. ताका दिसलो हांव खंय पूण वयत म्हूण. बाबाकूय दिसला हांव खंय पूण वयत म्हूण. तो म्हाका इत्ता येदोळसान खंय आसना. आनी आयज व्लॉग करपा म्हळ्यार कितें हेंची दिलें की आयज हांव कॅरेट केक करता म्हूण. म्हगे दादान तें म्हाका सांगलो न्हू कॅरेट केक कर म्हूण. सो ती करता म्हूण. कित्याक त्या दिसा तें ऑल पर्पज फ्लावर न्हू तें मागीर ओपन म्हाका चड दीस मागीर उरलें जाल्यार मागीर तें हें जाता न्हू. ताका लागून तें आसतना तें सगळें कोण उडयता म्हूण. आनी आतां सद्या बाबा आहा न्हू ओके ताका लागून नेमाचो कोण उडया म्हूण. आनी ती बोट जाली जाल्यार म्हाका मंडे एक पट करूं जाय, कोणाक दिवपा जाय म्हाका मंडे करून. ताका लागून जाय टायम जालो न्हू हांवें केलो ना जाल्यार. सो ताका लागून आतां हांव कोता आनी तुमकांय दाखयता. सिंपल रेसिपी ती. आनी म्हगे ओवन सारको ना न्हू. लास्ट टायम तुमकां सांगलो हांवें तेजो वायर हें जालो आहा म्हणून. सो तें हांव स्टिमू करून करतलें लास्ट टायम केक केलोली तेश कोनूच. ओके ओके फ्रेंड्स हांवें प्रिपेरेशन रेडी केलें आनी दाखय तुमकां कितें कितें घायलें तें आनी ओतुल्लां घालपाचें. की हांवें एक आयदन घेतला. तितून हांवें न्हू 4 हें घायलें एग्स घायले आनी हें कप भर हें 2/3 कप न्हू हांवें हें घायलां कितें म्हणटाय ती शुगर हांवें लेसू घायल्या. आनी हेच कपान 2/3 आहा न्हू तितून हें वेजिटेबल ऑयल एक्चुअली घालो बट म्हाका ना. सो हांव ऑलिव्ह ऑयल यूज करता. हांवें ती ऑलिव्ह ऑयल यूज केल्या आनी वनिला एसेन्स घायला. आनी आतां हांव बेकिंग सोडा तो 1 and 1/2 टेबल स्पून म्हळ्यार टेबल स्पून हें घालपाचें. ओके तें घालता. आनी बेकिंग पावडरूय आहा तोय घालपाचो 1 टेबल स्पून. ओके हांवें सगळें काडलें आनी हांव आतां बिटर तो एक व्हड मुगला बिटरान बीट करता तें. आनी हांवें हेचे कॅरेट 2 मिडियम सायजार कॅरेट ग्रेट करून दवरलेले येदोळ. आनी आतां हांव हें करता ऑल पर्पज फ्लावीन घालून तें करता. सो हांव हें कप यूज करता. सो हितून 2 cups ऑल पर्पज फ्लावर हें घालपाचें. मेजरमेंट मातशें न्हू सारको घेवपाचो नाजाल्यार सारकी जायना ती. ओके हांवें न्हू गडबडीन एक मिस्टेक केली. जे बेकिंग पावडर बेकिंग सोडा आहा चोय तो हितून घालपा आसलेलो तो ऑलरेडी तितून घालून बीट केलें. गडबड जाली. बाबा मदें फीड करपाक गेलो न्हू ताका लागून. ओके हें घायलें न्हू आतां सगळें मिक्स करता. सो काय मिस्टेक जाली सगळेंच हें घेतात ती. फुल मिक्स जालें म्हणटकच मागीर कॅरेट घालपाचें कंप्लीट कॅरेट. ओके हेचे आतां हांव तितून कॅरेट घालता आनी तें मिक्स करता. हेचे हें मिक्स जालें आतां हांव कॅरेट हेचें हें मिक्स जालें म्हणटकच आतां हें घालता आनी तेंय मिक्स करता. आनी तितून तुमकां जाय जाल्यार ड्रायफ्रुट्सूय कितें घालपाक जाता. सो म्हाका रेझिन्स आहाय हांव तें घालतलें. ओके हेचे आतां तितून रेझिन्स घालता. ओके हेचे रेझिन्स ते बी मिक्स करपाचें आनी मागीर जालें. मागीर गॅसीचेर दवरता स्टीम करपाक. हेचें हार्ट शेप आहा न्हू तेंच दिलां कित्याक म्हाका आनी ना. आनी बटर पेपर हांव घालना आनी पेपर घालना डायरेक्ट एका हें लायला बटर. सो तितून घालता हेचें बॅटर म्हगे रेडी आहा. सो तें तितून घालता. हेचें हांवें ताका फॉयल पेपरान बरें पॅक केलां आनी हेचो तो घालून दवरला. आतां तितून घालता आनी 30 minutes अशें ठेवपाचें.
हार्टशिप जाली. ओकेची केक मगेली जाली भायर काडली ती हांवें त्या टिनांतली आनी पती म्हणल्यार आतां सारकी करता ती ओके आनी दाखयता. ही बॅक सायड तेची आनी फ्रंट सायज ओके. स्टीम केल्या पासून ओके हायशी. आतां हांव ती मागीर टेस्ट करून सांगता तुमकां कितें करून जाली ती. सो फ्रेंड्स हिचो केक आनी हांव आतां ती कट करता आनी तुमकां सांगता कशी आहा ती ओके. हांवें शुगर मातशें लेस केली सो शुगर मातशें लेस आहा ओके. मातशें चड कोणा चड शुगर ओके हा तेमकां हा बट इफ अनहातेमन ओके आय मीन टू से लायक कोण एक्स्ट्रा मातशें शुगर खाता चोय तेंगे मातशें दिसतली अळणी अशी दिसतली बट आमी मातशें लेस खाताय सो आमकां ओके आहा ती. हांवें आमगे दाडा दितलें आनी तें कितें जातलें मागीर कशी लागली ती जाल्यार व्लॉगा एंडींग बी हांव आतां आनी आतां दाखयतलें. 7:30 8 o'clock जालें एक्चुली. आतां येदो जालोली केक करून मागीर आयज बाबा बी कांय नावयलें ना कित्याक तेका जोर आहलोलो मातशें तेका लागून तेका नावयलें ना. बेश्टें स्पंज भातू दिलो तेका आनी तो आतां न्हिदला. फीट देखून आमी दितलो तो तें रॉकिंग चॅर आहलो न्हू म्हाका मातशें बॅक पेन जाता दिसांनी. रॉकिंग चॅरान हांवें थिंगा न्हिदलो म्युजीक लायलो तेशें आनी आतां मागीर तेका काडून बेडीचेर घायलें आनी जालें. हय सो ह्या दिसांनी म्हाका उगडास उरना. ह्या दिसान कितले प्रेग्नन्सी टायमार सावन अशें करून नोटीस केलें म्हाका उगडास उरना. कितें चड अशें करून कितें सांगपाक सोदता म्हळ्यार मागीर उगडास उरना म्हाका. आनी हांवें थोडी हेअरस्टायल केलोली ती मुगे सुटली रोखडी केंस कित्याक तें मातशें शॉर्ट आहाय न्हू आनी म्हाका हांवें ते सेल्फीज म्हणजे ओल्ड फोटोज कांय रील शूट केलो तेंका कमेंट्स येयलो म्हाका की मुगे लॉंग हेअर म्हाका बरें दिसता म्हणून सूट जाता म्हणून. हांव आतां लॉंग हेअर कित्याक दवरना म्हाका हेडेका लागून तें म्हाका जायनाय सांबाळपाक बरें लागून मागीर जाल्यार मातशें पासून जायना हेडेकाक न्हू मायग्रेन न्हू तेका हांव शॉर्ट करीत रावता तें परतून मे बी इन फ्युचर केन्ना मागीर केंस वाडत जाल्यार चुपाचें मागीर ओके. आनी जालें हेज्याचें बेश्टें रेडी जालो ड्रेस घालून सुद्दां नायट ड्रेसूय घालता आनी मॉर्निंग जेन्ना मागीर मातशें टायर्डनेस अशें करून आहलोलें ताका लागून हांवें हेविस्टर ड्रेस घालो ओके. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी प्रेग्नन्सीच्या आदून तसो म्हाका एक फावट उगडासूं ना कितें सांगपा बट बाबाची वस्तू सारकी उगडास जाता म्हाका तेगे कांय अशें चड इसरोना बट आनी कितें सांगलें म्हाका इसरोन वयता या. आनी तुमी कमेंट करून सांगाय म्हाका मुगे केक रेसिपी कशी करून आवडली तुमकां. आतां नेक्स्ट टायम दुसरी बरी हार्टशेप आसा बरी हार्टशेप बरी येता ओके. आनी प्लीज डू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल आनी कमेंटूय करून सांगाय म्हाका केक मुगेली रेसिपी आनी तुमी ट्राय करा आनी तुमी सांगाय ओके. आनी थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. टिल देन गुड नाईट एंड मोगा. सो बाय.